बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. लोक सर्वेस्परा तुका सोदता, तुझे मुख आंबोळ पळोवंक सोदता. जाकोबाच्या देवा कीर्तन 20:4 Psalm 24:6 पळय सम्या जेजू आमी तुका सोदता. भोव पळय सक्रामेंतान तूं खरोच हजर आसाय. तुका आमी स्वागत करता आनी तुजें आराधन आमी करता. येसू करयुक्ती हरू म्हणलें गीत गावन सम्या जेजूक भोव पळय सक्रामेंतान स्वागत करया आनी ताचें आराधन करया. आमच्या दैविक रित्री मंदिराचो बूक दैविक मधुर गीतेಗಳು हो नवो बूक तुमकां जाय जाल्यार तुमी ऑर्डर करियेत. तुमी आमकां सांगियेत दिता. G5 on page number 104, page number 104. G5 येसू करयुक्ती हरू जेजू आपयता. येसु कರೆಯುತ್ತಿ ಹರು ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕರೆಯುತ್ತಿ ಹರು ನಿನ್ನ ಭಾರವನ್ನೆಲ್ಲ ತಾನು ಹೊತ್ತು ರಕ್ಷಿಸಲು ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿ ಹರು ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿ ಹರು ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕರೆಯುತ್ತಿ ಹರು ನಿನ್ನ ಭಾರವನ್ನೆಲ್ಲ ತಾನು ಹೊತ್ತು ರಕ್ಷಿಸಲು ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿ ಹರು जेजू आपयता. जेजू आपयता जेजू आपयता माका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. तुझ्या काळीज पापसालांगी तुझ्या मोतीन खंत बेजाराय आसा गी. तुझ्या मोगाच्या मनशांनी तुका सांडलांगी. व्हड अनवरान तुजे रायल्यांगी. व्हड सोलवणी तुका आसा गी. सबार तराच्या तत्वार फायनान्शियल क्रायसिस तुझ्या जिवितांत अनुभव करना आसाय. तर सम्याक आपय समी तुका आपयता. मननೊಂದು ಹೋದ ವೇಳೆ ಮನಶಾಂತಿ ಕೊಡುವರು ಯೇಸು. ಮನನೊಂದು ಹೋದ ವೇಳೆ ಮನಶಾಂತಿ ಕೊಡುವರು ಯೇಸು. ಸಂಕಟಗಳು ಬಂದಾಗ ನಿನ್ನ ಸಂಗಡವರಿದ್ದು ಸಂತಸವ ನೀಡಿ ಹರಸುವರು. ಸಂಕಟಗಳು ಬಂದಾಗ ನಿನ್ನ ಸಂಗಡ ಅವರಿದ್ದು ಸಂತಸವ ನೀಡಿ ಹರಸುವರು. ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿ ಹರು ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕರೆಯುತ್ತಿ ಹರು ನಿನ್ನ ಭಾರವನ್ನೆಲ್ಲ ತಾನೊತ್ತು ರಕ್ಷಿಸಲು ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿ ಹರು. जेजू आपयता. जेजू आपयता जेजू आपयता माका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. पिढ्यान कष्टात आहे गे. मरणांतीक पिढ्यावर येऊन कष्टात आहे गे. गांठी तोकू वेंकट तोकू दोंपरा गाठी तोकू प्राय जाल्या तुका. देखून आनी बरो जावना म्हण तूं बरोसो सांडलाय गे. तुझे भुरगीं सांगले आयकना आड वाटेन गेले असले सगळे तांणी होकडाय. बरें शिकप शिकोवनात वेळार काजार जावना. घरान शांती समाधान ना. कवान तुका सोडला या विधव जालाय. बायल तुजी तुवें सांगले आयकना. विशेष पिडा तुज्या कुटुंबाच्या मोगाच्या मनशान दोस्ता. काळो तुका दिसता की सलवणी तुका दिसता की तर जेजू तुका आपयता. तुजो काळोख उसवाड करूंक
तुझे दुःख सुख जावन बदलूंक तुझ्या तत्वार आशीर्वादांचे भक्ती मापान समृद्धी करून बदलूंक तुका आपयत आसा. ಸಕಲ ರೋಗವನ್ನು ಗುಣಪಡಿಸುವ ವೈದ್ಯರು ಯೇಸು. ಸಕಲ ರೋಗವನ್ನು ಗುಣಪಡಿಸುವ ವೈದ್ಯರು ಯೇಸು. ಸೋಲಲ್ಲೂ ಜಯ ಕೊಡಲು ಬಾಳಲ್ಲಿ ಬಲ ಕೊಡಲು ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಿನ್ನನ್ನು ಕರೆಯುತ್ತೀಹರು. ಸೋಲಲ್ಲೂ ಜಯ ಕೊಡಲು ಬಾಳಲ್ಲಿ ಬಲ ಕೊಡಲು ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಿನ್ನನ್ನು ಕರೆಯುತ್ತೀಹರು. ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತೀಹರು, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕರೆಯುತ್ತೀಹರು. ನಿನ್ನ ಭಾರವನ್ನೆಲ್ಲ ತಾನೊತ್ತು ರಕ್ಷಿಸಲು ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತೀಹರು. ಕರಗಳನ್ನು ಪುರ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತಿ ಪ್ರಭುವನ್ನು ಜೇಸು ಆಪೈತ, ಜೇಸು ಆಪೈತ, ಮಾಕಾ ತುಕಾ गोपांतपल्या जेजू आपयता. ताज्या गोपाचो अनुभव कर म्हण. हालेलुया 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 हालेलुया. स्वामी जेजू तुका पटलून धरता. हालेलुया हालेलुया. स्वामी जेजू ताजो मोग तुका सांगता. हालेलुया हालेलुया. ताजी आशीर्वाद तुका दिता, ताजी सुटका तुका दिता. हालेलुया ताजी शांती समाधान तुका दिता. तुझे जीवित सुद्धा बदलिता. नवी बरी भलायकी तुका दिता. गुपित संपत्ती लिपोन दवरलेली दिरवी तो तुका दिता. सर्वोत्तम आशीर्वाद घाला. हर एक तुझ्या त्या समाने देव तुका पावता. हालेलुया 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 हालेलुया. सोमी आमकां आपयत आसतना आमी सोमयाच्या उल्याक पाळो दिवन ताच्या सरशी आमी येता आसतना तो म्हाका तुका ताच्या गोपांत ताच्या वेंगेंत आरावन धरता आसतना आमी सगळो संवसार विसरता. ताच्या गोपांत आसा शांती समाधान. ताच्या गोपांत आसा संपूर्ण मोग. ह्या संवसारांत कोणूच आमकां दिवंक शकना आनी कोणाक आमी दिवंक शकना. पूण सोमी आमकां दिवंक शकता. ती दादोसकाय, ती संतृप्ती, ते शांती, ते समाधान, तो आनंद, सगळी भिरांत, सगळी कावजिणी आमचे तो पयस जाता. आनी तेन्ना आमचे ती बरी भलायकी उमाळून वाळटा. बरी भलायकी आत्म्याची, काळजाची, मनाची, अंतस्करणाची. कुडीची केदवडली पिडा असल्यारी, संवसारांत कितले तत्वार असल्यारी त्या सर्वांक फूड करूंक आमकां पवित्र आत्म्याचे बळ आनी सकत मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हो मोगाचे न्हू. आज कार्मेल सायबिणीचें फेस्त जावन आसा. कार्मेल सायबिणीच्या ह्या फेस्ताचे शुभाशय मोगाच्यान तुमकां हांव पाठयतां. कार्मेल सायबिणीची विश्नार आशिर्वादां बेसांवां तुमकां हर एकल्यांक हांव मागता मोगाच्यान. कार्मेल सायबिणीचे फेस्त करता कितें अर्थ जावन आसा. कार्मेल सायबिणीचे फेस्त करता आसतना कसलो संदेश आमकां देवातान मेळटा ह्या विशयान नियाळ करता आसतना मोगाच्यान आमी कीर्तन 20 आनी 4 आमी काडया. प्लीज टेक साम 24. 20 आनी 4 साम 24. म्हज्या उपरांत तुमी संगीत. सर्वेस्पराच्या अधीन आसा पृथ्वी. सर्वेस्पराच्या अधीन आसा पृथ्वी आनी तांतू आसा तें सगळें. तांतू आसा तें सगळें. संवसार आनी तांतू वस्ती करतात. तांतू आसा वस्ती करतात. ती सगळीं दर्याचेर ताणें ताची बुन्याद घाल्या. ताची बुन्याद घाल्या. न्हंयांचेर ताका थीर करून दवरला. ताका थीर करून दवरला. सर्वेस्पराच्या पर्वताचेर सोडोवंक कोण सकात. सोडोवंक कोण सकात. ताच्या पवित्र स्थानार पवित्र स्थान उबो रावंक कोण सकात.
पावून सकत नितळ हात नितळ हात आणि निर्मळ काळीज असलेलो काळीज असलेलो फोडकीरपणाचेर फकीरपणाचेर आपले मन धरी नासलेलो मौन धरी नासलेलो आणि सोपूत घेवन सपूत घेवन पेल्याक फसय नासलेलो फसी नासलेलो ताका मेळटा सर्वेस्पराचो आशीर्वाद सर्वेस्पराचो आशीर्वाद आणि ताच्या सोडवणदारा देवाची नीत देवाची नीत असलो लोक सर्वेस्पराक सोदता लोक सर्वेस्परा सोदता तुझे मुखामळ पळोवंक सोदता तुझे मुखामळ पळोवंक याकोबाच्या देवा याकोबाच्या देवा दारवट्यानो दारवट्यानो तुमच्यो तकल्यो वयर उखल धरा वयर उखलून धरा हालेलुया हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया हालेलुया कितले अपुर्बेचें कीर्तन पळया तुमच्यो तकल्यो उखल धरा म्हळ्यार आमी देवाचेर नदर घालची पर्वताचेर हांव नदर घालता कोणात हांव येता म्हजो आधार म्हणजे भोव उंच जाग्यार म्हणजे अधिक उंच जागो जावन आसा सर्गाचेर दिश्ट घालचें जावन आसा कार्मेल सायबिणीचें फेस्त करचें कित्याक कार्मेल म्हळ्यार एक गुडो त्या गुड्यार एलिया प्रवादी रावलो म्हळ्यार पवित्रपणाच्या शिकाराक तो सोडलो आवर लेडी ऑफ माउंट कार्मेल कार्मेल गुड्याची मोरी माय म्हळ्यार पवित्रपणाच्या भाग्यवंतपणाच्या शिकाराक ती चडली आनी कार्मेल सायबिणीचें फेस्त म्हळ्यार बेंतिणीचेंय फेस्त म्हणटा हांगासर आसा बेंतिणी ही ल्हानशी तुमकां फेस्तां दिसची ना देवी कलोरितन मद्रक आयल्या ते स्टॉलान जाय तितले बेंतिणी आसात घेवन वचेत आनी ती बेंतीण आमी आमच्या गोमट्यांक घालता कित्याक हे जावन आसा गुर्तू हांव आनी तूं पवित्रपणाच्या शिकाराक सोडोवंक आमी तयार आसा आनी त्या शिकारा सोडूंक आमकां मरियमाची मजत आसा मरियमाचो सांगात आसा मरियमाची विनवणी आसा मरियमायस आमच्या सांगाता आसा दारवाटानो तुमच्यो तकल्यो उंच उबारा म्हळ्यार आमची काळजां आमची मनां आमी उंच उबारची आनी सर्वेस्परा सोदची सर्वेस्परा देवा असलो लोक तुका सोदता नितळ काळजान आपले हात फडकेपणाचेर घालनासतना कोणाक फसय नासतना सगळां बगसून सगळां लागीं राजी जावन माया मोगान असलें दुर्बळ्यान ते घरचे वता थंय दान धर्म कर पवित्रपणाच्या शिखरा सगलेलो न्ही जावन आवर लेडी ऑफ माउंट कार्मेल कार्मेल सायबिणीचे भक्तीपण आदारता कार्मेल सायबिणीचे फेस्त करचे म्हळ्यार आमी आमकांच देवाक समर्पण दिवचें आनी पवित्र भाग्यवन जिणी जियोवची तर कार्मेल सायबिणीच्या फेस्ता दिसा जशें आमची माय मरी माय आपणाकच देवाक समर्पण दिता सांगून आपले हांव सोम्याची साकर न तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं आमी सोम्याक आमकां समर्पण दिवया आमच्या कंताराच्या बुकांत आसा गीत नंबर E40 सगळोच जेजूक समर्पिता कुशेन सर हांव उपशिता बेंतीण आमच्या गोमट्यान आमी घालया मातनी आमकांच आमी देवाक संपूर्ण तरान काळीज मन आत्म अंतस्करण कूड आमचे शिकाप आमचें काम आमचो दिसपडतो ग्रास आमची कुटुंबां आमचो व्यापार वैवट आमचे म्हणलें सर्वस्त आस्त बदीक सोम्याक समर्पण दिवन पवित्र करून घेवया सगळो जेजू समर्पिता कुशेन सर हांव भोपसिता सदांच मोग ताचेर पातये ताचेच थंय हांव जियेता सर्व दिता सर्व दिता सगळोच म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता सर्व दिता सर्व दिता सगळोच म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता सोम्याक आमी समर्पण दिया आमची चिंतना आमच्या मतींत असली सगळीं दृश्यां जे कितें आमी पळयलां जे कितें आमी आयकलां जे कितें शब्द आसात थंयसर जे कितें मांडवळी आसात येवजणी आसात सगळे पवित्र जावन दी भाग्यवान जावन दी जेन्ना आमकां कार्मेल सायबिणीचो अनुभव जातालो आनी कार्मेल सायबिणीच्या खातावेन काळजा मारिफात जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक आमी लागीं सरतले हांव
सगळं जेजू समर्पिता ताच्या पायांसर पडता लौकिक कुशलाय सुशांतां काणगे सौम्या म्हाका सर्व संदिता सर्व संदिता सगळं म्हाका सोडवंदारा हांव समर्पिता सर्व संदिता सर्व संदिता सगळं म्हाका सोडवंदारा हांव समर्पिता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आज कार्मेल सायबिणीचे फेस्त आमी करता तर कार्मेल म्हळ्यार कितें म्हण आमी नियाळ करता. कार्मेल सायबिणीचे फेस्त करचे म्हळ्यार बेंतिणीचेंच फेस्त करचें म्हणटात. पयलें कार्मेल म्हळ्यार आमी जाणा जावया. कार्मेल गुड्यार स्वामी जेजू जल्मोवच्या की लगभग 12 शतमाना पयलें 1200 वर्सां पयलें एलिया प्रवादी जियेलो त्या कार्मेल गुड्यार. आज त्या गुड्याक या त्या गांवाक हायफा म्हणटा. इस्रायल असल्यांक बरें गोत आसा हायफा. थंयसर कार्मेल गुडा आसा आनी थंयसर एलिया प्रवादीन रावुल्लें तें माटें सयत आसा, फातराचें माटें. आज थंयसर गेल्यार तुमकां तो पवित्र जागो पळोवंक मेळटा. कार्मेल गुड्यार एलिया प्रवादी रावलो. आनी ह्या एलिया प्रवादी विशयांत आमकां वाचूंक मेळटा जाकोबाच्या पत्रांत 5व्या अवसरांत 17व्या आनी 18व्या बडीर जेम्स 5:17 and 18. एलिया आमच्या बरेंच एक मनीस, तरी भावार्थान ताणें मागलें आनी 3.5 वर्सां त्या सगळ्या गांवार इस्रायल गांवांत एक थेंबो सयत एक शेण सयत पावस पडलो ना. उपरांत एलियान परतून भावार्थान मागलें आनी धारिसो सिरंधरीचो पावस त्या गांवांत वतलो. कितली अपुरबायची उतरां. एलिया आमच्या बरेंच एक मनीस, म्हज्या बरेंच तुज्या बरेंच रक्तामासाचो मनीस. थोडे फावटी ताका राग येतलो, थोडे फावटी ताका ओंदवण्यो वडण्यो ताळणी आसल्यो, थोडे फावटी निराश जातालो, थोडे फावटी देदस्पर जातालो, थोडे फावटी देवच ना म्हणटालो. आनी पण मोगाच्यान थोडे फावटी विशेश भावार्थान विश्वासान जियेलो. सवकास देवा थंय जितली वाडवळ ताणें चडली की उज्याच्या रथांचेर, वाऱ्या सुळयेचेर, उज्याच्या घोड्यांचेर तो सर्गार चडोवन गेलो. कुडी आत्म्या समेत म्हणल्या बरी आमकां थंयसर वाचूंक मेळटा. कशें हें साध्य जालें तें आमी वाचता थंयसर. रायांच्या पयल्या बुकांत 17व्या वसरांत पयल्या वडीर तिस्बेचो पूत म्हणजे एलियाच्या बापायचें नांव तिस्बेचो पूत एलिया राया लागीं गेलो. त्या रायाचें नांव जावन आसा आहाज. त्या राया लागीं वचून म्हणालो, ज्या देवाची हांव सेवा करतां, त्या देवाची आराधना हांव करतां, त्या देवाचो हांव जावन आसा, त्या नांवान हांव तुका शपथ घालून सांगता, हांव सांगी पर्यंत परतून ह्या गांवांत एक क्षण सयत पावस पडचो ना. एलिया आमच्या बरेंच एक मनीस, पूण मोगाचें नांव. ताणें आपणाकच त्या कार्मेल गुड्यार मागण्यांत ध्यानान देवाक समर्पण दिता आसतना तो घट्ट पातयेलो, तो थीर पातयेलो. गुंडायेन ताणें विश्वास दवरलो की हांव केवल जिवंत खऱ्या देवाची सेवा करतलो, खऱ्या जिव्या देवाचें मात्र आराधन करतलो, त्या दिव्या देवाक मात्र समर्पिल्लो जावन जियेतलो. समर्पण बेंतीन जावन आसा एक गुर्त समर्पणाचो. देदना देवान ताका स्पश्ट संदेश दिलो आनी 3.5 वर्सां पावस पडचो ना म्हणून. देवाक आमकां आमी समर्पण दिता. देव म्हजे लागीं तुजे लागीं उलयता. देखून आमी दैवीक रिती मंदिराक रितीरी घेवची.
आनी ह्या म्हयन्यांत कितले अपुर्बेचे रेतीर आसा. हर एका सनवारा सकाळी 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत रेतीर आसा. येवचें आमकां आमी समर्पण दिवचें. दैवी कलो रेतीर मंदिर म्हळ्यार कार्मेल गुडो. हांगासर कार्मेल सायबीण Our Lady of Mount Carmel leads us to the climax, to the top of that mount, that holy mountain of holiness, of complete surrender to God. एलिया थंयसर देवाक समर्पण दिता थंय सांगूंक सोंपलो. आनी उपरांत आमी जाणाव कशें ताणें बाल प्रवाद्यांक अन्य देवांची पुजा करतल्यांक देवा तावन पयस केल्ल्यांक देवाचें नांव घेवन देवाचें म्हणून इस्रायल म्हूण जियेत नांव घेतलें पूण अंधविश्वास पितीसपणां माट मंत्रां सगळ्यांत तसल्यांक ताणें कशें तांकां संपूर्ण तरान नाश केलो संवार केलो देवाच्या पदवेन व्हडा उमेदीन बरोवन. आनी सगळ्यांची काळजां नीज खऱ्या देवा थंय वडल्या उपरांत आहाज रायाक तो आपोवंक शकता. पळया एक सादो मनीस रायाक आदेश दिवंक शकता फर्मावंक शकता आनी राय ताजे लागीं येता आनी तो म्हणटा हांवें सगळ्या अंधविश्वासाच्या त्या प्रवादेंक हांवें नाश केलो आनी आतां हांव देवा लागीं मागतां आमच्या गांवार पावस येवच्या खातीर. तो सरपडून त्या कार्मेल गुड्यार तकली ताच्या पांयाच्या मदें घालून सरपडून मागणें करता. बेंतीन घालची म्हळ्यार सरपडून आमी मागणें करचें. देखून दैवी कलो मंत्र आमी शिकोवचें. सरपडून मागणें करया साश्टांग प्रणाम करून मागणें करया तकली बागोवन आमी नामान करून मागणें करया आराधन करया. आनी थंयसर मागणें करता तस ताच्या मदेकात ताच्या सेवकाक ताच्या शिसाक तो म्हणटा वच आकाशार पळय कितें दिसता गे तुका. म्हळ्यार कितें दिसता मोड दिसता गे म्हळ्यार पावसाचो गरज आसा. आतां देवाच्या लोकांक पावसाची गरज आसा. पळय तो वचून म्हणटा कांय ना मोडां नात पावस येवचे बरी दिसना. तर परतून ताच्या मागणें म्हूण दर्शिता. अशें 7 फावटी तो सांगता 7 फावटी थंयसर नातलें पूण निराश जायना. समर्पीत मनीस मोगाच्यान निराश जायना. ताच्या मागण्यांत ताच्या भावार्थांत ताच्या विस्वासांत तो निराश जायना. 7व्या फावटी सेवाक भायर गेलो म्हणटा एक ल्हानशें खूब दिसता. ल्हानशें खूब ल्हान म्हळ्यार येदेशें आकाशाचें येदलें व्हडलें खूब म्हणल्यार मोगाच्यान कालें आसा. आमी म्हणटा हो आतां जाल्यार सगळें मळब त्या मोडांनी त्या कुपांनी काळें काळें जालां तर पावस येता म्हूण तुवें सांगीत हांवें सांगीत. पूण इतलें ल्हान खूप आसल्यार तक्षण मोगाच्यान एलिया व्हडा उमेदीन उरता आनी म्हणटा राया तूं वच आतां रावळ्याराक वेळ करिनाका तुजें रथ बांद तुज्या गोड्यांक बांद आनी धांव पावस वचच्या पयलें. आनी हा मोगाच्यान तो राय धांवता. एलियान सांगलें आयकून म्हळ्यार तितलें एका उमेदीन सांगता. कॅरेस्मॅटीक म्हळ्यार तें एलायजा म्हळ्यार जहोवा एली म्हळ्यार देव सर्वेस्पर म्हजो देव. आमी एलोहीम आमी म्हणटा न्ही हालेलुया म्हणटा हालेलुया म्हणलो शब्द थंय तावन आयलो. एलियान सांगूंक सुरू केलें हालेलुया सर्वेस्परा देवाक जावं अर्ग आनी होगळाप. एली म्हळ्यार देव जहोवा म्हळ्यार म्हजो सर्वेस्पर देव. देवच म्हजो खरो नीज जिवंत सर्वेस्पर देव. ताणें देवाक अर्ग आनी होगळाप दिवंक लागलो. देवाचेर संपूर्ण पातयेन विस्वासान ल्हानशें खूब येता आसतनाच ताका पातयेन विस्वास. वासयता हांव एक कुटुंब गोवानी बायल म्हाका फोन करून सांगता फादर आमकां आमच्या घरात विकूंक आसलें नव्या घराक मिरा रोड वचोंक आसलें. आमी जायते विकूंक प्रयत्न केले जायनातलें. आनी तेन्ना कोणें आमकां दैवी कलो मंदिराचें आराधना आनी मिसाचें बलिदान युट्यूबार धाडलें. आमी तें पळयत आसतना आमचो भावार्थ विस्वास वाडलो. सदांच आमी पळोवंक सुरू केलें देवाचेर पातयेन विस्वास दवरूंक सुरू केलो. जायते अडखळी आसले आमचें घर विकून वचोंक फ्लॅट विकून वचोंक देवानच तें आमकां फोव केलें. आनी आमकां एक नवें घर सोदूंक थंयसर मिरा रोड जायते प्रयत्न करनासलें हांव देवानच आमकां फोव केलें. मदें मदें आमचो भावार्थ दंडोळ्ळो पूण दैवी कलो मंदिराच्या त्या आराधना वेळार परतून आमचो भावार्थ घट जालो. आनी आज आमकां भोव अपुर्बेचें थंयसर फ्लॅट मिरा रोडान मेळ्ळा. देवाक जावं अर्ग आनी होगळाप थंयसर तुमी साक्ष दिया फादर म्हणटात. म्हाका न्हू आमी देवाक उलो मारतना इल्लेंस आमच्या जिवितांत देव दाखोवन दिता की देव पदवेदार देव सत्यवान. पूण आमी तें घट्ट पातय जाय. एलिया पातयलो त्या कार्मेल गुड्यार मोगाचें न्हू 12व्या शतमानांत आनी 13व्या शतमानांत थोडे सांगता येयले कार्मेल आध्यात्मिकता. थंयसर एलिया प्रवादी जियेल्ले बरी मागण्यांत जियोंक लागले. ते तांकां आपोवंक लागले कार्मेल सायबिणीचे भाव ब्रदर्स ऑफ आवर लेडी ऑफ माउंट कार्मेल. आनी ते कार्मेल स्पिरिच्युअलिटी आध्यात्मिकता आयली. आनी मोगाचें न्हू थोडे रिवाचे प्रकार मोरी माई सांजोचे बापा सांगता जेजू वळखाक घेवन इजिप्ताक गेल्ली पाटी येतना कार्मेल गुड्या लागशिल्ल्यान आयली की कित्याक एलिया प्रवादी उपरांत थंयसर पोरण्या तेस्तामेंतांत कितलेशे जण
कुमरान कम्युनिटी आमी म्हणटा त्या कार्मेल गुड्या मुळांतच आसली आनी सोडवणदाराक राखून आसली. तें खूब न्हयच पावस येवन भौतीक पावस येवन बेळे जावचो तें खूब देवान सोडवणदाराक धाडचें. तें खूब देवान सोडवणदारा बसयला तो येतलो म्हणून तें कुमरान त्या कम्युनिटीन त्या समुदायांत कार्मेल गुडा लागीं लोक राखून आसलो. तर मग जेन्ना आमी बेंतीन घालची म्हळ्यार म्हज्या तुज्या जिवितांत सोडवणदार हे जर इल्लो तूं तो येतलो. ह्या म्हयन्यान 25 तारखेतान 20 आनी 8 तारखे पर्यंत ब्रेस्तारा सांजेर सुरू जाता रेतेर, शुक्रारा शनिवार आयतारा 3 दिसांची रेतेर. एक हप्तो रेतेर करून जायनातल्याक मोटवी रेतेर अशी मोगाच्यान रेतेर कर सोडवणदाराक आमच्या जिवितांत स्वागत करचो. तें ल्हानशें खूब जावन आसा आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त सवकास तें खूब व्हड जातलें आनी सगळें मळब खुपांनी त्या मोडांनी भरतलें. भरपूर पावस आमच्या जिवितांत सोडवणेस येतलो. तर मोगाच्यान बोपय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट घालया. कार्मेल सायबिणीच्या भक्तीपण आदारतले आमी. आमच्या कमट्यान बेंदीन घालतले आमी. आमच्या बोल्सांत तें कोंद दवर केदाळे तें कोंदाचें मागणें करतले आमी. आमच्या जिवितांत चड आनी चड पवित्रपण येवन दी, चड आनी चड भाग्यवंतपण येवन दी म्हणून आमी मागया. ह्या म्हयन्याच्या क्रेक 20 आनी 9 तारखेतां जुलायच्या 20 आनी 9 तारखे उपरांत सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्त 4 दीस आमाल्या खातीर विशेश रितीन आसा. आमच्या कुटुंबांत आसल्या सर आमाल्यांक रुपांतर जावंक आमी कमो करचे. तांणी मातमी आमी हांगासर येवन दैवीक रितीन मंदिरांत रेतेर कर आमाल्यांनी आमाल सोडिशीं वायट सवय सोडिशीं आमच्या सगळ्या कुटुंबांनी पवित्र जावच्या खातीर आमी मागया. देवा लागीं आमी मागया. हें गीत गावन आपड जेजू म्हाका आपड तुमच्या कंतराच्या बुकांत आसा तें गीत घेवन आमी गावया. आपड जेजू आपड. E42 पेज नंबर 132 E42. आपड जेजू म्हाका आपड अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगळी पिडा शिडा मोजी तूं निवार आपड जेजू म्हाका आपड अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगळी पिडा शिडा मोजी तूं निवार. मोगाच्यान भवार्थान समिया लागीं आमी मागता आसतना विविध त्या सांगा खातीर आमी मागया. आज कार्मेल सायबिणीच्या फेस्ता दिसा जन्मदिन आचरतना सांगता संतोष पावता. आमी तांकां वेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. वसंत फेर्नांडीस बेंगलोर. 80th बर्थडे बेला डिकोस्टा वकोला. 12th बर्थडे रियाना रिचर्ड मिनेजीस लंडन. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतल्यांक आमी अभिनंदन पाठयता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. ताच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां आनी महत्कार्यां अनुभव केल्ल्या पासत जायतीं आशिर्वादां मेळ्ळेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. लॉय बेंदूर दैवीक काकुतीच्या मानाक संतोष डी अल्मेडा मुणकूर क्वालिटी बेकरी ओपनिंग करनासात. वॉल्टर शालिनी सिक्वेरा किन्नीगोडी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन आसात. प्रीतम अराना बेंगलोर. जानेट पत्रावो सुरतकल. डॅनियल्ला फुटाडो कंज्युरमार्ग. थॉमस आनी जुलियाना डिसोजा किरें CA चार्टर्ड अकाउंटंट एग्जाम्स पास जावन CA जाल्ल्या पासत. अल्विटा डिसोजा किरें तशेंच चार्टर्ड अकाउंटन्सी पास जाल्ल्या पासत. सबार जाणांनी हांगासर फोन करून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिल्या. परिक्षा पास जाल्ल्या पासत. बऱ्या विद्या संस्थान प्रवेश जाल्ल्या पासत. मरणांत पिडेंतले देवान निवारलेलो पासत. तांचो मोगाचो मनीस आस्पत्रांत आसतना दैवीक रेतीन मंदिराक विनवणी गेल्ल्यो त्या प्रमाणे देवान तांच्या मोगाच्या मनशा सुरक्षीत घरा फाटयां पण हाडल्या पासत. घरा खंय गेला म्हणून नातलो चुकोन गेल्लो मनीस एका म्हयन्या उपरांत पाटी मेळ्ळो. दैवीक रेतीन मंदिराच्या आराधना उदारी देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन आसात. भुरगो शिकनातलो आतां बरो शिकता. दैवीक रेतीन मंदिराक रेतेरीक धाडल्या उपरांत वायट संवयातान विशेश जावन मोबायलाची ती वायट संवय आसली. ही वॉज स्लेव टू मोबायल. तांतलें देवान ताका निवारलेल्या पासत. सैरीक जाल्ल्या पासत. बऱ्या तरान काजाराचें कार्य पावसाची अडकळ नासतना जाल्ल्या पासत. आनी तशेंच घराचें कामी वेळार पोंता पावल्ल्या पासत. पयशांचो तत्वार पयसरलेल्या पासत. बैला गांवसों जाल्ल्या पासत. विजा मेळ्ळेल्या पासत. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळ्या पासत. अशें जायतें अजापां वेचमीत जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू. आतां विविध त्या सांगा पासत म्हाका उलो दिला.
वल्ली आनी विरा सल्डाना बेंगलोर बरी भलायकी लाभच्या पासत नायझील आनी नेविल रॉड्रिगस किरें सक्सेसफुल सर्जरी जावंक सर्जरी बऱ्या तरान जावंक आनी बेगीनच बरें जावंक वलेरियन डिसिल्वा आनी कुटुंब मिरा रोड आनी तशेंच फायनल सेटलमेंट ऑफ रिटायरमेंटा उपरांत मेळचे आसले ते पयशे वेळार मेळचे पासत वलेरियन डिसिल्वा आनी फॅमिली मिरा रोड पिडा गुण जावचे पासत कातीची एलर्जी पयस जावचे पासत कॅन्सर पिडा गुण जावचे पासत पोटांत जिरवणेचे समस्या आसा तांतले देवान निवारचे पासत दोंपराकाटीचे दूख पयस जावचे पासत घराचें काम धरलां बऱ्या तरान तें जावचे पासत पयशांचो तत्वार आसा बँकांतल्यान लोन मेळचें ते वेळार मेळचे पासत आनी फ्लॅटाक पयशे गेल्ले ते फ्लॅट नांवार जावना पयशे विबाडल्यात ते पयशे फाटीं मेळचे पासत दिल्ले पयशे फाटीं मेळचे पासत बरें काम मेळचे पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळचे खातीर परगांवांत काम करनासा जायते पयशे खर्चून 50 लाख खर्चून गेल्यांत पूण ताका थंयसर परमनंट विजा येना काम येना पुताक तें काम मेळचे पासत दुयेक एक बरी सैरीक मेळचे पासत आनी ह्या सर ते सांग पासत म्हाका जेन्ना सांगात मेळोन आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोमिया आयक आमचें प्रार्थन येसोमिया आतां आमी मरण पावल्या समेस मालगड्या पासत मागया तेरेसा डिमेल्लो वासई 20th डेथ एनिवर्सरी रीटा राफायल जेराल्ड मोंतेरो नित्यादार नगर जेकब मिनिजस पुत्तूरू बोनावेंचर आनी फिलोमिना गोन्साल्वीस मरावंते ट्रीजा डिमेल्लो ऑन बर्थ एनिवर्सरी बेलमण फ्लोरा डी अल्मेडा कुडुपू लॉरेंस डी अल्मेडा कुडुपू टाइटस फेरावो काटीपಳ್ಳ पेट्रोनिला पिकाडो ऑन डेथ एनिवर्सरी जेराल्ड मोंतेरो मैंगलोरू कार्मिन मोंतेरो मैंगलोरू गास्पर मोंतेरो थाणे नेरी पिरेरा ताने एल्विस पास्कल आनी एलिजा मोंतेरो उद्यावरा अलेक्स पिंटो पाल्दने लायनल फर्नांडिस अंधेरी जेकब क्रास्टा बर्थ रिमेंबरेंस जेप्पू 12th डेथ एनिवर्सरी अलेक्झांडर डी अल्मेडा कुटुंबांत सरलेल्या समेस मालगणाचो उडास करता थॉमस आनी जुलियाना डिसोजा किरें डिसोजा आनी फुटाडो गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता कार्मिन फुटाडो मुल्की सासनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगो दी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमीन मरण पावल्या समेस भाव तांचे आत्मेन देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमीन दिंबियर बडया बेसाम घाल सोमिया जेसू बेसाम घाल सुटका दी सोमिया जेसू सुटका दी बरें कर जेसू por Jesu maka por amolik त्यारक्तान maka tu tela गुण कर जेजू माका गुण कर सगळी पीडा शिडा मोजी तू निवा आपण जेजू माका आपण अमोलिक त्या रक्तान माका तू दिला गीत नंबर 33 530 पेज नंबर 30 संतोषाच्या उमाड्यानी बरो काळजा आमची तुझे थंय उबारो तुका हरसून तुका वर्णून गायता एकास्ताळ्या वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा सदांकाळ तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्त ते अधिक मोगाचें आज कार्मेल सायबिणीचे फेस्त हे फेस्त आमकां ते वर्तो एक उल्हास आणि वर्तो आनंद हाडटा कार्मेल सायबीण आमकां मोगाची देखून आमी ल्हान तावनूच आमच्या गोमट्यांत एक बेंतीन घालता देखून आयचें फेस्त बेंतिणीचें फेस्ती म्हणटात सांगातास कोंताचें फेस्ती म्हणटात कित्याक कार्मेल सायबिणीचो उडास करता आसतना आमी आमच्या गोमट्यांत एक बेंतीन घालता आमच्या बोल्सांत एक कोंत धरता आनी केदाळे मोरये मायेक लागीं सरता आनी कार्मेल सायबिणीचें फेस्त म्हणटाना कार्मेल गुड्याचो उडास येता थंयसर प्रवादी एलिया आपणाकच देवाक समर्पण दिवन पवित्रपणाच्या शिकाराक तो सोडलो आनी वरती आजापां विजमितां करूंक ताका देवाचीच सकत मेळ्ळी
तर कार्मेल सायबिणीचे फेस्त आमी आसतना आमी आमकांच देवाक कार्मेल सायबिणी बरी एलिया प्रवादी बरी देवाक आमी समर्पण दिवया. आमी आमच्या जिवितांत बेंतेडीचें भक्तीपण कोंताचें भक्तीपण म्हणजे आमच्या जिवितांत पवित्रपणाच्या शिखराक चडच्याक आमकांच आमी समर्पण दिवया. एक घडीभर दोळे दंपन आमच्या अंतस्करणाचे दीस घालया. पवित्रपणाच्या शिखराक चडच्या आमच्या त्या दृढ निर्धारांत सबार फावटी आमी फाटीं सरल्या पासून आमी चंचल जाल्ल्या पासून संवसारांत आकर्शीत जाल्ल्या पासून आमचो भावार्थ दंडलेल्या पासून देवाचे उपादेश म्हणलेले पासून देवा कडचें बक्षाणें मागया आनी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भगेवन सदांच संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सौम्य काकूत कर, सौम्य काकूत कर, Krista काकूत कर, Krista काकूत कर, सौम्य काकूत कर, सौम्य काकूत कर. प्रार्थोया. सर्वेस्परा भोव वर्त्या बापा, आदल्या कारारांत कार्मेल दोंगरार तुवें प्रवाद्यांच्या मण्यार्पणान नावाडलोय आनी नव्या कारारांत तुज्या पुताचे माये मरयेच्या दर्शनान तुवें तो पवित्र केलोय. ह्या आवयच्या आधारान जेसूक एकवटोन दिसान दीस अधीक पवित्रतेच्या दोंगरार सोडोंक आमकां फावो कर. आमच्या समिया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. जोतामाचो पूत आनी उज्जायाचो नातू आहाज जुदाचेर राजवट चलयतालो तेन्ना आरामाचो राय राजोन रेमेलियाच्या पुता इस्रायलाच्या राया पेका बराबर जेरुजालमाचेर आक्रमण करूंक गेलो. पूण ताचेर आक्रमण करूंक तांच्यान जालें ना. आराम एप्रेमा सांगाता मेळ्ळा म्हणून दाविदाच्या घराण्याक खबर मेळ्ळी तेन्ना रायांचे काळीज आनी लोकांची काळजां रानांत झाडां वाऱ्यान आलतात त्या भाशेन आलोंक लागली. तेन्ना सर्वेस्परान इजायाक म्हळें, तुज्या पुता शहर ह्या शोभाक घेवन वयल्या ताळ्याचो कालवो सोमता थंय मडवळाच्या शेताशी वेता त्या रस्त्यार आहाजाक मेळोवंक वचूं आनी ताका सांग, सत्राय कर आनी शांत राव. ह्या दोन दुवरतेल्या लांकडा कुडक्या पासत राजवणाच्या आरामाच्या आनी रेमेल्याच्या पुताच्या क्रोधाक लागून भियेनाका. कित्याक आरामान एप्रेमा आनी रेमेल्याच्या पुता सवें तुजे विरोध मांडणी केल्या म्हणून जुदाच्या प्रदेशार धाड घालुया, ताचो नाश करुया, तो आमचे आधीन करुया आनी थंय ताबेल्याच्या पुताक राय कसो प्रतिश्ठीत करुया. देखून सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हें जावचें ना, हें घडचें ना. कित्याक आरामाची राजधानी दमास्क आनी दमास्काचो आतिपाती राजोन आनीकी 65 वर्सांनी एप्रायमाचो नाश जातलो आनी तें राष्ट्र आनीकी उरचें ना. एप्रायमाची राजधानी समारिया आनी समारियाचो आधिपती रेमेल्याचो पूत
तुम्ही भावार्थांत तीर रावणांत जाल्यार तुम्ही तीर उरचिनांत. देवाचे उतर. देवाचे वडुपकार. श्लोक. देव आपले शहर सदांकाळ राखता. देव आपले शहर सदांकाळ राखता. सर्वेस्पर कितलो व्हरतो आमच्या देवाच्या शहरांत ताका मान पावो कितलो. ताचो पवित्र दोंगर उन्नात सोबीत आख्खे प्रतिमीचो तो आनंद. श्लोक. देव आपले शहर सदांकाळ राखता. सियोन पर्वत उत्तरेचो कोरो दोंगर वरत्या रायाचे शहर हांगा ताच्या कोट्यामध्ये आपुणूच ताचे गट बुरूज म्हणून देवान दाखोवन दिला. श्लोक. देव आपले शहर सदांकाळ राखता. कित्याक सगळे राजा एकठांय जाले, एकामेकाक हात दिवन मुखार सरले, देखिना फुडें ते टक्क जाले, भियान तरतरले आनी पळोवन धांवले. श्लोक. देव आपले शहर सदांकाळ राखता. दडदडो आनी कांप तांचेर आयली, बाणतेऱ्याचे येणो आयिल्ले बरी कळवळले, जसे उदेंतीच्या जाडवाऱ्यान तारसाची तारवां बुडतात तसे जाले तांची गत. श्लोक. देव आपले शहर सदांकाळ राखता. उद्गार. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. आज तुमची काळजां दारूण करिनाकात, बगार सर्वेस्पराचो ताळो ऐकायात. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. उपरांत ताणें जायतीं चरयां केल्लीं त्या शहरांक वचून देवा थंय ती फाटीं परतोंक नान देखून तांकां तो बेश्टावंक लागलो. हा कितली भिरांकूळ जातली तुजी स्थिती हे कोराजिना. हाय तुका हे बेतसायदा तुमचे मदें केल्लीं ती अचर्या तीर आनी सिदोन शहरांनी केल्लीं जाल्यार थंयचो लोक खंयच्या काळा गोणी वस्तूर न्हेसून आनी आंगार गोबर घालून आपली जिणी बदलतो. देखून हांव तुमकां सांगता, जर्तेच्या दिसा तीर आनी सिदोनाच्या लोकांक तुमचे प्रास चड काकुळट लाभतली. आनी तूं काफरनांव आकाशाक चडतलें म्हूण चिंताय कितें? पातळाक तूं शेवटतलें. कित्याक तुजे थंय केल्यान ती अचर्या सोदोमांत केल्लीं जाल्यार आजुनी तें उबें आसतें. देखून हांव तुमकां सांगता, जर्तेच्या दिसा सोदोमाच्या गांवाक तुजे वर्ण चड काकुळट लाभतली. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. कार्मेल साहिबणीच्या भक्तांनो, वर्त्या मोगाच्यानो, आज तुमकां कार्मेल साहिबणीचें बरें फेस्त हांव मागतां. कार्मेल साहिबणीचे विशेश आशिर्वाद हांव मागतां. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी त्या घरा विशयांत ऐकलें. एक आरामाचो राय राजोन ऑर रेझिन. आराम म्हळ्यार सिरिया, सिरियाचो राय. सिरिया म्हळ्यार एक व्हड साम्राज्य. बॅबिलोनाचें साम्राज्य उपरांत त्या पर्शियाचें सिरियाचें व्हड एक साम्राज्य उदेलें आनी ताचो राय जावन आसलो राजोन या रेझिन. आनी तो एफ्रेमाच्या राया पेका सांगाता घेता. एफ्रेम आसो या सामारी आसो
ह्या इस्रायल असो राय म्हळ्यार जुदा राज्याचो वैरी. इस्रायलचे राज्य 2 वांटे जाल्ले. जुदा कुळयेचो राय आसलो जेरुसलेमान आनी इस्रायल म्हळ्यार उरलेले. जुदा एक कुळी जाल्यार उरलेले सगळे कुळयेचे 11 कुळयेचे सांगाता येवन इस्रायल राय जाल्लो. एफ्रेम तांचे राजधानी जावन आसलें आनी थंयसर आसलो तो राय जुदा राया विरोध. जुदाचो राय जावन आसलो तो आहाज, ताच्या विरोध जातात आनी देखून राय सगळोच आहाज सगळोच भियेलो. जुदाचो राय म्हणजे जेरुसलेमाचो आसलो राय सगळोच भियेलो आनी कितले आपुरबायेचीं उतरां वापरल्यान थंयसर रानांतले खोले हाल्लेल्या बरी ह्या आहाज रायाचें काळीज हाल्लें. तशेंच लोकांचें काळीज हाल्लें. येदो व्हडलो सिरियाचो आरामाचो राय एफ्रेमाच्या राया सांगता येतलो. सगळें जेरुसलेम देसवाड जातले म्हूण ते भियेले. उज्या रायाचो नातो आहाज म्हणून थंयसर उल्लेख आसा. उज्या रायाच्या काळार व्हडली समृद्धी आसली, व्हडली ग्रेसकाय आसली, वर्त्याचारान शांती समाधान आसलें. देखून तो मेल्ल्या वेळार इजाया रडुल्लो देवळान. देखून रडल्या वेळार थंयसर 6व्या अवसरांत आमी वाचता इजायाच्या बुकांत थंयसर ताका सर्गींचें दर्शन जाल्लें. देवान ताका म्हणलें सर्वेस्पर देवूच रायांचो राय संवसारी रायांक तो स्थापन करता या तांकां तो तांच्या सिंहासनांतून सकला घालता. देखून तूं भियेनाका. रायांच्या रायाक देवाचेर तूं पातयेणी दवर. आनी इजाया देवाचेर पातयेणी दवरलो. देखून राय भियेत आसतना देवाचें दर्शन ताका जालें. देवाचो संदेश व्हरून तो गेलो आनी म्हणालो राया तूं भियेनाका. त्या राजोना खातीर भियेनाका या त्या पेका खातीर भियेनाका. ते दोगी दुवरतले एका 2 लांकडाच्या कुडक्या बरी. ते बेगीनच 65 वर्सांनी नपयस जातले, नाश जातले. तूं तरी देवाचेर पातयेनी विस्वास दवरू. म्हाका न्हू ताच्या उपरांत त्या 14व्या बडीर सर्वेस्पर देवाचो संदेश तो रायाक म्हणटा एक अहंकार सली गर्भेस जातली आनी एका पुताक ती प्रस्तूत जातली. ताका इम्मानुएल नांव दवरतले म्हणजे चडवणदार ह्या संवसारांत येतलो. पळया म्हाका आज कार्मेल सायबीण म्हळ्यार ती अहंकार सली गर्भेसांची देवाच्या मांडावळे प्रमाणे आनी ती मरी माय देवाचेर संपूर्ण विस्वास पातयेनी दवरता. अहंकार आसतनाच देवाच्या पुताची आवय जावंक म्हाका साध्य आसा कित्याक देवाक आसा जालें कितें ना म्हणून ती पातयेता. पोरण्या तस्तामेंतांत थंयसर आमी पळयता प्रवादी एलिया कार्मेल गुड्यार मागण्यार आसता आसतना तोय थंयसर आहाब रायाक सांगूंक शकता वय सर्वेस्पर देव सांगता पर्यंत 3.5 वर्सां ह्या गांवांत एक थेंब पावस पडचो ना आनी 3.5 वर्सां उपरांत मागणें करून तो सांगूंक शकता आतां शिरंदरीचो पावस पडटलो. वय मोगाच्यान थोडे फावटी पावस पडटा, थोडे फावटी पावस पडना. ही सगळी देवाची मांडावळ. देवाचेर पातयेणी दवरचे, देवाचेर विस्वास दवरचे. कश्टा वेळार आनी सुखाच्या वेळार आमी देवाचेरच पातयेणी दवरून कार्मेल सायबीणी बरी, त्या प्रवादी एलिया बरी मोगाच्या न्हू आनी त्या इजाया प्रवादी बरी देवाचेरच पातयेणी दवरूंक आज देव उलो दिता कार्मेल सायबीणीच्या फेस्ता दिसा. आमी आमच्या गोमट्यांत ती बेंतीन घालया. आमकां आमी देवा समर्पण दिवया. आमच्या हातांत केदाळ कोंत आसा तेर्स आसूं दी, पवित्र पुस्तकांत आमच्या हातांत आसूं दी, पवित्र पुस्तक प्रमाणे आमी जिवया आनी अशें मोगाचें न्हू देवाक मानता आसलें जिवीत आमी जिवया. त्या खोरोजिना बरी जावचें नाका, त्या बेसायदा बरी जावचें नाका. तांच्या मदें सुमी जेजू कितें अजापां करूंक शकलो ना कित्याक तांचे थंय भावार्थ नातलो. आमी तरी भावार्थांत आमकांच आमी उण्या आनी वायना सवे देवाक भेटोवन दिवया आनी भेटोवणेचें गीत भक्तीपणी आमी गावया. गीत नंबर C49 516 पेज नंबर 116. उंडो आनी वायन बापा तूं स्वीकार कर, मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रुपांतर कर. मोरये परी जीवन आमचे तुका भेटयता, जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. जिनी देणी आमची तुका भेटयता, सुखांत तशें दुखां तुजेर पातयेता. मरये परी क्रिस्ता प्रकाशीत करता, सर्गीचे रास बांदून आमी वावुरता. भावा भयणीनो कार्मेल सायबीणीच्या ह्या फेस्ता दिसा आमी भेटोवनचें मिसाचें बलिदान आनी आम करचें समर्पण सर्व पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नाक्या पयस जादवा सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुझ्या पवित्र आत्म्यान भाग्यवन मरिये सो कुसो आपल्या महिमेवंत सत्तेन भरलो
आमी खरेपणी पवित्र जावचे खातीर तो महिमेवंत आत्मो आतां तुज्या वेदीचेर दवरलेली ही आमची देणी पवित्र करूं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोदेदारा आनी सासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. कार्मेल सायबीण नित्यांकारी मरयेक आमी मान करतना एका स्थळान आमी तुका वाखणता तुका वंदिता आनी तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अवंकारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणतात तर ताचे सांगात आमचेय ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्वर तूं सर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच सुपवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक आदीं ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूनची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवो सोदून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मोरये देवाचे माये संगती भगिवन जुजे तुसो निश्कळंक पती भगिवन धर्मदूत भगिवन आर्नल जॉन्सन जुजेफ रिनाडा मिर्सन येशुचे सर मार्तीर आनी सर्व काळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर.
जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. देवाचें राज्य आमच्या मध्ये येजय आमी समेस्तनी निजा खरा देवाक वळखजय देखून भक्तीपणी आमी मागया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळ्ळें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायट विघ्नांतलें आमकां सदांच निवार आमच्या जिवितांत आमकां स्वस्थकाय दी सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय कित्याक वळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या फातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ सज्जी येता आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी संतोष सदां काल तुमचे सवय आसो माया मोग असो गोत शांती समाधान वांटून घेवया शांती तुमकां. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपोण मेळलेली आमी सर्व सुभागी समिया तुवें आमचे देवाचे म्हाका फावना तुवें उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू आमेन. म्हज्या मोगान भरो सोम्या काळजांत येता तुका म्हाका दिवूं जिणी नंदन करता स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत येमून मागता म्हाकाच तुका दिवूं तुजे एक जाता स्वागत मोगाळ सोमिया. प्रार्थोया सर्वेस्परामच्या मोगाळ बापा भाग्यवंत ओंकार मरियेचो उगडास करून सर्गींचे जिवीत दितल्या जेवणात आमी वांटो घेतला त्याच ओंकारमयेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या संगता सासनाच्या जेवणात वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी कालतेपणी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपले आशीर्वाद घालो आमेन. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर 5 हमको 307 पेज नंबर 307. हांव करी भितरी सौभागिनी कार्मेलितांची गे तूं गे राणी मागता तुज्या चरणा लागोनी तुझे कुडीचे निर्मळकाये पासोनी कर आमच्यो कुडी मोनोनी निष्कळवंती गे सोमिनी
तुझ्या आत्म्याच्या शांतीपणापासून दी आमच्या आत्म्यात शांतीपणी शांतीपण घे सोमिनी